एन ऑर्डरचे सिच्युएशन आसा आयज खंय ना खंय हाती भायर वयता आनी डिपार्टमेंट पुलीस जावं हेंच्यांनी हेजेर नियंत्रण दवरपाक जाल्लो आयज हितून कळटा की फियर फॅक्टर हो उरलेलो ना तेका लागून खंय ना खंय हे ट्युरिस्ट आपणाक जाय तशी मनमानी करता लोक खंय ना खंय ते ट्युरिस्टांनी जो रुल्स एंड रेग्युलेशन गोंयच्या सरकाराचो आसा तो पालन करपाक जाय मात बीजेपी सरकाराचे जे रुल्स इम्प्लिमेंटेशन जावं रुल्स फुडें व्हरपाक जाय हें सारकें ना अशें तरी म्हाका दिसता आनी आमी एवरी टायम सांगताले जेन्ना मायग्रंट इतलो वाडटा एकामेकाक कितें कितें म्हणटा तेन्ना ती मेंटेलिटी जी आसा ही टोटल डिफरंट हितून वयता आनी तेच आयज खंय ना खंय दिसून येता गोंयभरान जो मायग्रंट फ्लड्साक लागून जे क्रिमिनल एक्टिविटीज जाल्या त्यो आयज गोंयभरान दिसून येता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान तरी एवरी टायम हे ठामपणान मांडलेलें की अशें जातलें म्हणून आनी हें आयज घडटा. केन्ना आमी आतां भायल्या लेवलार पळयलें तुका दिसता की दुसरे स्टेटच्या लोकांक गोवा इज व्हेरी इजी टार्गेट आतां ते सोशल मिडिया आसूं या लोकल्सांक गोंयान येवन टार्गेट करतात तुका दिसता की इट इज अ इजी टार्गेट? हय ऑब्वियसली कित्याक आयज सरकाराक जे इम्प्लिमेंटेशन प्रॉपर लॉ एंड ऑर्डर इम्प्लिमेंटेशन आसा तें त्या लेवलाचेर जाल्लें ना आनी तेकाच लागून तांकां इजी दिसोवपाक लागला. गोंयान कोणूय येता भायले येवन तुमी पळयता आसतलो व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी दिल्लीकार येयल्या बिल्डर लॉबी केल्या आपणाक जाय तशें हाडयता जाय तशी लोकांची दुर्गा मोडटा जाय तशें एन्क्रोचमेंट करता हें सद्याक गोंयान चल्लां आनी हें खंय ना खंय स्टॉप करतलें ना सरकारान हेजेर स्टेप्स घेवपाक जाय मात तें आयज दिसून येना. हें सरकारान खंय ना खंय सगळे मिनिस्टर सगळे आमदारांनी हे मेळोन आयकोन उलोवपाक जाय जावं रुलींग पक्षाच्या आमदारांनी खंय ना खंय सांगपाक जाय की प्रत्येक मतदारसंघान अशें जाता आमकां जेन्ना येता तेन्ना आमी पुलिसांक सांगता आमी डिपार्टमेंटांक सांगता सो हें प्रत्येक कडेन जावपाक नाका म्हणून प्रॉम्प्ट एक्शन प्लॅन आसपाक जाय.